तुम्ही उसारचे उत्तर अर्थपूर्ण असून देत. तारीख सप्टेंबरची 15, वर्ष 2022. भावार्थाची उसारणी. मुझे लागी शांत मन आणि बरी चिंतना असात म्हणून हांव घोषण करतां. चलवणीची चिंतना न्ही, भावार्थांत हांवें सगळें करूंक शकतां. हांव माकलोलो, हांव सुसज्जीत, हांव सत्यवंत. म्हज्या चिंतनाक देवाचे उतार सदांच मार्गदर्शन दिता. कसलीच अडचण म्हाका सलवंक शकना, कित्याक म्हजें मन जैताक तीर जालां. दैवीक भलायकीची घोशणा. देवाचे उतर म्हजो उजवाड आनी जिवीत जावन आसा. ते म्हज्या आत्म्याक पोशण, मनाक सवकासाय आनी कुडीक भलायकी जावन आसा. हांव सदांच देवाच्या उतराचेर जियेतां. हांव सदांच हे उतर ध्यान करतना ताची अद्भुत सकत म्हजे थंय काम करता. म्हजें जिवीत देवाच्या उतरा वरवीं सश्णीक जिवीत बरी भलायकी असामान्य सकत पुनर्चेतनाची पदवी क्रिस्त थंय साक्ष जावन आसा. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरलां. हांव भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरलां. हांव सत्यवंत. हांव माकलोलो. हांव स्वातंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळय जे ते उलयता, कितें पळयतां ते न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हज्या देव म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला. हांव देवाच्या अंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्द जालां. हांव आईन वेळार बरें फळ दिता. हांव देवा थंय समृद्द आसा. आनी म्हज्या म्हातारे प्रायेरी हांव समृद्द आनी फळाबरीत आसतलो. म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यांत हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्यान मोन आसा. म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडींत जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणयेंत सदांच स्वश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मोनाक क्रिस्ताच्या मोना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार वंदवन वसोंक आज्ञा दितां. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पॉपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतलें वारें भितर रिगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगतें प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनीक, पॉपिसाक आनी स्वादू पिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या अर्येका रक्तकणांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी तीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे सारके आनी नितळ जावन पळयतात. म्हजे कान बरें आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा. नवें जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाया बरी. म्हज्या केसांचे ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायतां. आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथियांक वाडावळ उलयतां. म्हजे दांत, निज्जो, निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा. म्हजे सर्व जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळें एकामेका उत्तीम एकवटान आसात.
आनी ताचे अरिये कार्ये जोगते कार्य रूपाक आडतात। मुझी जिरोवणीची वेवस्था हांवें सेवले सगळें काण जिरोवन घेता, आपणयता आनी जिरयता, आनी त्याज्य उत्पन्न नियमित जावन भायर घालता। हांव सर तरांचो वायट सवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावर तेकावचे, तंत्रज्ञान, मध्यम, आळसाय, खोबरो, निदोन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचलेले अरियेक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खाणान, दुळीन आनी मनजाती निमची जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवड सोलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापन विर्याकण उत्पादन आनी पुंजवणी करता, आनी ताची संचार सकत भलायकेचे जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतियाचे जीवकण उत्पादन करता, आनी गर्भाक जल्मा मुणासर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हज्या कुडीचे अरियेक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात, आनी जेजूच्या नांवान म्हजे कुडींत कसलेंच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता। म्हज्या कुडीच्या अरियेक जीवकोशांत उत्पत्त जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया समारस्य आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्तीर आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। आलेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।